कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। गोवर्धनधरं वंदे गोपालं गोपरूपिणं गोकुलोत्सवमीशानं गोविंदं गोपिकाप्रियं। श्री गुरुभ्यो नमः। हरि ओम। हे शोभाकृत नाम संवत्सराचे अधिक श्रावण मासाचे संदर्भाचेरी ह्या एक पुरुषोत्तम मासाचे महत्व आम्ही चिंतन करत असायचे। ते चिंतन करताना हे अधिक मासाक नाव कसं नये म्हणून सांगून घेऊन आम्ही पूर्व वृत्तांत पळयले। हाका मला मास म्हणून सांगून घेऊन म्हळाले। मला मास म्हणून सांगणारी मलापकर्षक मास म्हणून सांगून घेऊन कसने आमगेले एक मल म्हणून सांगेल हक्का अर्थू म्हणतदी पातक म्हणून सांगून घेऊन हे सर्व पातक नाश करतस मासाची हे मला मास अधिक मास म्हणून सांगून म्हणले। अशी पद्मपुराणा भितरी हे मला मास हक्का अर्थू कसने म्हणून सांगून म्हणले। तशी हे पुरुषोत्तम मास अंतु म्हणतदी निर्धारितो विशिष्टाद्यैः पुराणैर्वेदचिन्तकैः मलमासन्तु पातकं नाम स्नानदानादिदीपकैः क्रियते भस्मदाः सर्वं पुरुषोत्तमपूजकैः। म्हणताना आम्ही ते मला मास म्हणून सांगितलं तसं हक्का तशी अर्थ केला त्यांना आम्ही कसन कळता म्हणून सांगणारी क्रियते भस्मदाः सर्वं सर्व पातक म्हणून सांगितलं तसले भस्म करचे मासाची ह्या एक मला मास म्हणून हे मला अपकर्षण करत असला मास म्हणतात। अशी असल ही एक अधिक मास अंतू आम्ही ते महत्व ऐकू का म्हणून सांगून कालच्या दिवसापर्यंत आम्ही हे पुरुषोत्तम मासाचे महात्म्य पळयतची हे पुरुषोत्तम मास म्हणून सांगितलं तसले येवचे पशी पुढे मला मास देवल सन्निधानांत चमकल तसले विचारू थंय नारदानी आणि नारायणांगेले एक संवाद त्या नैता अनेक कसने म्हणून सांगणारी त्या वेळारी कृष्णा लग्गी नारायणान आपण चमकल तसले गोलोकाक चमकल तसले एक विचारू आम्ही ऐकले। तशीची ऐकल नंतर विशेष दावन घेऊन उपविष्टस्ततो विष्णु श्रीकृष्णश्चरणांबुजे नमयामास तं मासं वेपमानं तदग्रतः थी मला मासाक आपण घेऊन बसकरेले। तसल ते अधिक मासाक विशेष दावन घेऊन देवाला इद्राक बस करून घेऊन ते लग्गीची कृष्ण दलरीची बसले काय लग्गीची कृष्ण हंगा आपण चमकल नारायण आणि हंगा अधिक मास उठू दावन घेऊन बैसून घेऊन निमगूचेक आरंभ केले के कृष्णा निमगिल काही कोण हो हे मास कोण खंची खातीर हंग घेऊन घेऊन पाविलस खंची खातीर हे रडतस गोलोकांत कशी म्हणून सांगणारी न कश्चित दुःखम अश्नुते कोणाकचे दुःख म्हणून सांगितलं असेल ना रडतच कसले हे मास म्हणून सांगून घेऊन निमून घेतले की म्हणताना गोलोकवासिनः सर्वे सदानंद परिप्लुताः स्वप्नेपि नैव शृण्वन्ति दुर्वार्तां न दुरन्मयां। तशी कृष्ण सांगता कसं नाही म्हळारी हे गोलोक कशी म्हणून सांगणारी खंची रीतीर वैकुंठ लोकांत पळया ಸ್ವಲ್ಪ ದಾರಿच दुःख नाकी हे गोलोक समेत अत्यंत पवित्रदानशील जाग हंग कशी म्हणून सांगणारी सदानंद परिप्लुताः केदनागे सर्व आनंद दावन घेऊन असेल तसले केदनागे हंत दुःखाचे एक ಸ್ವಲ್ಪ ದಾರಿची एक संभिन्नत्व नातंतु दुःख असंभिन्न दावन असेल तसले एक आनंद प्रत्येक लेंके असतं काही स्वप्नांतदलर समेत खंचेची दुर्वारत्य ऐकईनाच काही अथवा ऐक सोडो खंचे रीतीर पळेनाच काही त्यांनी असल ते एक गोलोक हे गोलोकांतू दुःख म्हणून सांगितलं असेल नत्तेर बेळारी कसले हंग घेऊन घेऊन दुःख करतस अशी खंची खातीरी एक विशेष दावन मिगेल एद्राक तू बसकरेला म्हणून सांगून घेऊन नारायणा लग्गी निमून घेतले की तेदना नारायण सर्व विचारणे परा हज्जे एक मलमास म्हणून सांगितलं तसले कारण कसने प्रत्येक विचारू कृष्णा लग्गी निवेदन करत गे तेदना विष्णु संचयक आरंभ करता कसने म्हणून सांगणारी वृंदावन कलानाथ श्रीकृष्ण मुरलीधर श्रूयता मध्यमासीयं दुःखं वच्मि तवाग्रतः विचार संचय आरंभ करता कसने म्हणून सांगणारी हे अधिक मासाक असेल तसल दुःख कसने तुगलगी सांगता म्हणून सांगून आरंभ करता ती कसने म्हणारी हे एक मासाक कोणेचे ईश्वर म्हणून सांगून ना म्हणारी अधिपती म्हणून ना तसे कोण घेऊन हे सर्व प्रत्येक जनानंद रीची हक्का तुच्छ दावन घेऊन पळयला मला मास म्हणून सांगून म्हणला। तशी जी असल ते एक दुःख दावानलम तीव्रम अत्यंत दुःख म्हणून सांगणारी दुःख म्हणून सांगितलं तसलेची होडी एक अग्नि एक मणकेची तंतु दुखून घेऊन दहन कोण घेतस हे मास
तसल ते एक पडून घेऊन ते प्रत्येक तू निराकरण करी ते दुःख दूर कर देवा म्हणून म्हणले की अयम तदिक मासोस्ति वेतर विक्रम मरणो अयन मासोस्ति शुभकर्मणि सर्वदा तही ह्या एक मास अंतू तुगेले अनुग्रह ना म्हणून सांगून घेऊन प्रत्येक जन रीची तांतू शुभकर्मनी पुरा करण्याची हाका मला मास म्हणून सांगून म्हणतसजी कोणेची स्नानस्य पुरो तशीची दानस्य पुरो कसने एक कर्तव्य कोरका असेल दरीची कोणेची हे मासांत कर्तनाची तसे कोण घेऊन प्रत्येकले दुखून घेऊन तिरस्कार दुखून घेऊन पडत असेल तसले मासाची हे अधिक मास दोन घेऊन अस तशीची द्वादश मासदल रीची असल ते द्वादश मासदल रीची ತಂಗಿಲ್ ಸಂಗಿಲ್ ದಸಲೆ ಏಕ ದೇವಾಲಯ ಏಕ ಅನುಗ್ರಹಾನ म्हणताना तन्नी खंचे रीतीर भयंतु नाच सत्य प्रत्येक जनंदल रीची भारी संतोष रसाची तरी ह्या एक मासाक कोणे एक अधिपतीनाद कोण घेऊन तू अनुग्रह करी म्हणून अनेक रीतीरी विशेषतावन घेऊन म्हणले तशी मिगेलग्गी आईल तेन्ना हांव खंचे रीतीर हाका समाधान दिनी म्हणून सांगून घेऊन मिगेल एद्रागाची मनुष्यक भायर सरलेले हे मास तलरीची तू हक्का कसनकी एक रक्षण करता म्हणून सांगले उद्देशान करतना हांव हे मासाक तुगलग्गे आपण हाडला म्हणून नारायण थंय अधिक मासाले एक कसन दुःखस ते कृष्णा लग्गी सांगून घेतस के सांगून घेवन एतदीयं महद दुःखम अरिमार्यं भवाद्रशे अदस्वा माश्रुदो नूनं करे कृत्वा निराश्रयम अशी कसनकी एक महद दुःखस तशी तुगले एक अनुग्रहान करतनी हे एक दुःख नाशदावका नाशदावन घेऊन तक्का तुव अनुग्रह करता म्हणल कथेरीची हाका आपोवन घेऊन हात धुवन घेऊन हांगा आपोवन हाडला अष्ट कोण घेऊन मुहुर्मुहुर्न वक्तव्यम कदापि प्रभु सन्निधौ वदन्त्येवं महाप्राज्ञा नित्यं नीति विशारदाः केदनाकी आम्ही पुनः पुनः आमगेले एक यजमानालगी कसने सांगचेन कशी की तशी पुनः पुनः तुगेले कसने सांगका म्हणना तुवाची अनुग्रह करी म्हणून सांगून घेऊन देवाले सन्निधानांत म्हणलिके अशी सांगिल तेदना ऋषिवरेण्यनी पुरा तई सूत पुराणिक लग्गी निम्मून घेतसजकी कसने म्हणून सांगणारी सूत सूत वदान्योसी जीवत्वं शाश्वतीं समाह विवामो यन्मुखा सेव्यं हरिलीला कथामृतं गोलोकवासिना सूत किमुक्तं किं कृतं वद विष्णुश्रीकृष्णसंवादः सर्वलोकोपकारकः गोलोकवासिदान सिलसिले कृष्णान कसन सांगले कसन केल्ले ते एक मासाक कसन अनुग्रह केल्ले प्रत्येक तुम्ही सांगाची संगीन मात्रान विशेष दावन कृष्णाले आणि एक विष्णूले नारायणाल कसन एक संवादस त्या तुम्ही आमकां अनुग्रह कराची म्हणून सांगून घेवन त्या वेळारी सूत पुराणिक लगिदल रीची हे कथाभाग सांगता आसतना पुनः निम्मून गेल्ले की अशी निम्गलल तेदना नारायणाले एक विशेष कसन एक अनुग्रहस कृष्णान कसन एक अनुग्रह केला प्रत्येक सूतपुराणिक संचेक आरंभ करतदी सूतपुराणिकांक अत्यंत संतोष दल की हन्नी पुनः प्रश्न निम्गोल पळून घेऊन तेदना त्या वेळारी कसन दल्ले म्हणून सांगून घेऊन म्हणतसदी गोलोकनाथो यदवाच विष्णुं तदेव ऊह्यं कथयामि वत्स वाचं सुभक्ताय सदास्तिकाय शुश्रूषवे दंभ विवर्जिताय अशस्तन आणि कसन सांगतती म्हणून सांगलरी हे कसन कसन एक विचार आणि परास भक्तांक संगील सर विचारस प्रत्येक हांव तुमकां अनुग्रह करता सांगता हांव तुमकां तशी जी आस्तिक जनांक तशी केदनाकय परमात्मा विशेष अनुग्रह संपादन करचे दावकदल सले दंभाचार सोडल तसल जनांक कसन कसन देवान अनुग्रह केला प्रत्येक हांव तुमकां सांगता म्हणून सांगून घेवन म्हणचेक आरंभ केले थंय पुरुषोत्तम नामक तो कृष्ण रीची हांगा सांगचेक आरंभ करता ह्या एक मासाक उद्धार करचेक आरंभ करता कसने म्हणून सांगल्यारी आता येनम करिष्यामी सर्वोपरि मया समम हे एक मासाक उद्धार करका म्हणून दरी ते पुरुषोत्तमान कृष्णान कसन केले म्हणून सांगल्यारी प्रत्येक मलमासा कसन दुःखस प्रत्येक तो ऐकल के तानी मलमासाक अभय दित्तस कसने म्हणून सांगल्यारी मलमासम करे कृत्वा लोके कीर्तिम वाप्स्यसि हे एक लोकांतू अत्यंत कीर्तीक मेळटसली एक मास मलमास हांव करता म्हणून सांगून घेवन आरंभ केला की तशीची हांगा मुखार कसन करता म्हणून सांगल्यारी गुणैः कीर्त्यानुभावेन षड्भगैश्च पराक्रमैः भक्तानां वरदानेन गुणैरन्यैश्च मामकैः हे मासाक कसन करता म्हणून सांगल्यार हांव गुणैः अत्यंत श्रेष्ठ जावन सिलसिले गुण की अथवा कीर्त्या अत्यंत होड कीर्ति की
तशीची अनुभव इत्यादी परा दिवन घेवन प्रभाव दिवन घेवन षड्भगै षड ऐश्वर्य दिवन घेवन पराक्रमै अत्यंत श्रेष्ठ पराक्रम दिवन घेवन भक्तानां वरदानेन भक्तांक वरदान दिवत असेल तशी कोण घेवन तशी मिगेल एक कसन गुण आसता त्यांची गुण हे मासांत येवत तशी कोण घेवन ह्या एक अधिक मासाक उत्तम दावन असेल तसले एक मास म्हूण सांगून घेवन मेळची तशी हांव करता म्हूण सांगून घेवन कृष्णान पुरुषोत्तमान सांगले सांगून घेवन अहमेतेर्यथा लोके प्रथित पुरुषोत्तमः तथायमपि लोकेषु प्रथित पुरुषोत्तमः म्हाका खंयचे रितीरी प्रत्येक एक हे लोकांत जन कसन म्हणटा ती म्हूण सांगणारी पुरुषोत्तम म्हूण सांगून घेवन म्हणटा ती खंयचे रितीर म्हाका पुरुषोत्तम म्हूण सांगून घेवन म्हणटात की तशीची हे मासाक दरीची हांव पुरुषोत्तम म्हूण सांगून घेवन सांगची तशी हांव करता म्हूण सांगून घेवन तशी कृष्णान अभय दिले सांगून घेवन अस्मै समर्पिता सर्वे ये गुणा मयि संस्थिताः पुरुषोत्तमेति यन्नाम प्रतितं लोकवेदयोः म्हणटना ह्या एक मासांतू कसन कसन एक कार्यनिपर करतात समर्पण करतात तेगेलಗೋಸ್ಕರ ते प्रत्येक कशी म्हणून सांगणारी मिगेल प्रीती खातीर गेलेले म्हणून सांगून घेवन पुरुषोत्तमेति यन्नाम हे मासाक पुरुषोत्तम म्हणून सांगून गेल नाव दवन घेवन लोकांत वेदांतांनी पुरा हांव प्रख्यात जावं तशी करता म्हणून सांगून घेवन म्हणले त्यांची म्हणटा ती अधिक मासाचे महत्व म्हणून सांगल्यार कसने म्हणरी म्हणटा ती पर्वतेषु यथा मेरुः पद्मपुराण सांगता सर अनेक पर्वत अशे पुरो ते पर्वतांतू श्रेष्ठ जावन असेल पर्वत खंयचे म्हणून सांगणारी मेरू पर्वत म्हणून सांगून म्हणटात तसल ते एक पर्वतांत खंयचे रितीर मेरू पर्वत श्रेष्ठ गी तशीची ग्रहाणां च यथा रविः अनेक ग्रह अशे पुरो ते ग्रहांत श्रेष्ठ स्थानार असेल म्हणरी रवी म्हणून सांगून घेवन सूर्य तशीची सरित्सु च यथा गंगा अनेक न्हंय आसा ते न्हंय असल्यार समेत ते नदींतू अत्यंत श्रेष्ठ जावन असेल तसल न्हंय खंयची म्हणरी गंगा म्हूण तसल ते गंगा न्हंय खंयचे रितीर श्रेष्ठ जावन आसा गरुत्मांश्च पतित्रिषु अनेक पक्षी अशे पुरो ते पक्षींतू श्रेष्ठ पक्षी खंयची म्हणरी एक परमात्मा वाहन जावन असेल गरुड खंयचे रितीर पक्षींतू गरुड श्रेष्ठ जावन आसा नक्षत्राणां यथा चंद्रो नक्षत्र असंख्यात जावन असेल तसल नक्षत्र त्या नक्षत्रांतू चंद्र खंयचे रितीरी श्रेष्ठ जावन आसा गोरवरिष्ठाश्चतुष्पदां चतुष्पद म्हणून सांगणारी पशु अनेक जन अनेक पशु आनी पर पळोवेत आमी तितले हंतू रिची एक देवाले सन्निधान असेल तसले एक पशु म्हणून सांगणारी गायी म्हणून म्हणटा ती खंयचे रितीर ते श्रेष्ठ जावन घेवन आसा मासानां मलमासोयम द्विपदां ब्राह्मणो यथा मासांतू श्रेष्ठ खंयचे म्हणरी एक मलमास म्हणरी अधिक मास पुरुषोत्तम मासके कशी म्हणून सांगणारी द्विपदां ब्राह्मणो यथा तशीची द्विपद म्हणून सांगणारी मनुष्यानी पर आसत ते तितले जनांतू श्रेष्ठ कोण म्हणून सांगणारी ब्राह्मण म्हणून सांगून घेवन अशी ब्राह्मण कशी श्रेष्ठ जावन आसची तशीची हे इतले मासांतू 12 मास अशे पुरो तशीच अधिक जावन असेल 13 मास त्यांची पुरुषोत्तम मास जावन आसा त्यांची श्रेष्ठ जावन आसा म्हणून सांगून घेवन पद्मपुराण रिची हे एक अधिक मासाचे महत्व कसने म्हणून सांगून घेवन विशेष जावन घेवन सांगता पळय म्हणटना हे अधिक मास श्रेष्ठ जावचे कारण कसन म्हणरी आताची परमात्मान सांगली पळया कसने म्हणरी खंयचे रितीर लोकांत म्हाका पुरुषोत्तम म्हणून सांगून म्हणटा ती श्रेष्ठ जावन असेल तसले म्हणून म्हणटात की तशीची हे मासाक समेत पुरुषोत्तम म्हणून सांगून घेवन म्हणटा ती म्हणून म्हणालास तदप्यस्मै मया दत्तं तव तुष्टे जनार्दन अहमे मास संजातः स्वामी च मधुसूदन अशी तदप्यस्मै मया दत्तं हांव हे कसन की दितस हांव कोणाल खातीर दिला म्हणरी तूं हा कापोवन हाडला केन्नाकय एक ताका अनुग्रह कोरका उद्धार कोरका म्हूण सांगून घेवन ताणें दीन जावन घेवन चमकल तेन्ना ताका आपोवन हाडल कोणें म्हूण सांगल्यार तुवें म्हणटना वैकुंठ दुखून घेवन हांगा गोलोकाक तूं आपोवन हाड घेवन ताका उद्धार करचेक निमगेल तेन्ना हांवची ताका विशेष अनुग्रह करतस म्हणटना हांवची अस्य संजातः हागेले एक अनुग्रह केलेले हे मास कोण म्हणून सांगल्यार हांवच पुरुषोत्तम म्हणून सांगून घेवन स्वामी हाजे मासाचे अधिपती कोण म्हणल्यार हांव जावन आसा म्हणून सांगून म्हणटा ती एतं नामना जगत सर्वं पवित्रंच भविष्यति हें एक नाम घेवन घेवन जगत सर्वं सर्व जगत पवित्रम अत्यंत पवित्र जाल्या रिची जगता म्हणून सांगून म्हणले मत्सादृश्य मुपागम्य मासानाम अधिपो भवेत म्हणटना मिगेल एक सादृश्य घेवन घेवन हे मास म्हणून सांगिले एक 12 मासा पशीची श्रेष्ठ स्थानार बसिल्ले जाल्यार मास दत्ता म्हणटा देवाले एक करुणे खंयचे रितीर पळया केन्नाकय परमात्मा कशी म्हणरी आमी शरण जावन घेवन चमकल तेन्ना
आमगेले सर्व दुःख हरण करून घेवन आमकां योग्य दावन जाल्यार आमगेले बेर करुण दवरून घेवन तो आमकां अनुग्रह करतगे तशीची हांगदरीची एक मास म्हूण सांगिल्लें जाल्यार कितली एक दुःख पावता दुःख पावन घेवन आशिल्लें तेन्ना खंयचे रितीर ते मासाक उद्धार करता पळया तो परमात्मा अशी उद्धार करून घेवन मिगेलेची एक सादृश्य एक हे मास दावन आसा म्हूण म्हणटना हें एक पुरुषोत्तम मास म्हणरी अशी जी सामान्य दावन आशिल्लें जाल्यार खंयचेच एक मास न्ही हे मास कशी म्हूण सांगणारी अत्यंत श्रेष्ठ दावन आशिल्लें जाल्यार मास म्हूण असल ते एक अधिक मास अंतू हे हंतु मुखार म्हणटादी जगत्पूज्यो जगद्वंद्यो मासोऽयं तु भविष्यति पूजकानांच सर्वेषां दुःख दारिद्र्य खंडनः जगत्तांतु पूज्यस्थान आशिल्लें जाल्यार एक मास अधिक मास जगद्वंद्य जगत्तान सर्वजनान वंदन करता सर मासाची हे मास दावन घेवन आसता कसलेक म्हूण सांगणारी कोण पुरा हे मास अंतू नियमयुक्त दावन घेवन योग्य दावन आशिल्लें जाल्यार आमी एक समजून घेवन तशीच हे मास आमकां विशेष अनुग्रह करता म्हणल्यार अनुसंधान दवन घेवन कोण पुरा कसन कसन सत्कार्य करता ते सत्कार्य केल्ले जनांक गेले दुःख दारिद्र्य खंडनः दुःख दारिद्र्य दूर करता म्हूण दुःख म्हूण सांगणारी जीवनांतू हें एक संसार सागर म्हूण सांगणारीची अत्यंत दुःख गे समज पडोवचें चमकलारी म्हणटना हे संसार सागरांतू मग्न दावन आशिल्लें आमकां विशेष दावन घेवन भगवत अनुग्रह मेळ्ळी म्हूण जाल्यार ते सर्व दुःख दूर दत्त कशी तशीच दारिद्र्य दारिद्र्य म्हूण सांगणारी अशीच खंयचेय दारिद्र्य म्हूण न्ही आमगेले भितर आमी अशीची आलोचना करूं चमकलारी आमगेले प्रत्येक विशय भितर जाल्यार आमकां दारिद्र्य पण आसता म्हूण कशी म्हणारी खंयचे एक दुड्डू म्हण म्हणटना दुडवाचे उणेपण म्हूण दिशे पुरो अथवा आमी खंयचेच एक देवाले एक विशेष सेवा म्हूण म्हणटना तद्वेरी आमकां विशेष दावन आशिल्लें जाल्यार योग्य दावन आशिल्लें जाल्यार आमगेले परिपूर्ण कायेन वाचा मनसा तंत भितर आमगेले भागवैसिक जावका तर आमगेले कसन दत्ता म्हळ्यार तंत दरीची एकाग्रता म्हूण सांगिल्लें तद्य दारिद्र्यस्य बरो अशी आमी चिंतन करूं चमकलारी अनेक विधाचे दारिद्र्य दरीचे आमगेले भितर आसता तसो सर्व दारिद्र्य की दुःख की दूर करता सल मासाची हे अधिक मास दावन घेवन आसता असल हे श्रेष्ठ मास म्हणून परमात्मानाचे म्हणले सर्वे मासा सकामाश्च निष्कामोऽयं मया कृतः मोक्षद सर्वलोकानां मत्तुल्योऽयं मया कृतः सर्व मास कशी म्हणून सांगणारी परमात्मान अनुग्रह केल कसले म्हणणारी सकामोऽयं कसनकी एक कामना दवन घेवन केलेलं सल मासाची सर्व मासके जाल्यार निष्कामोऽयं मया कृतः ह्या एक मास कसने म्हणून सांगणारी निष्कामः अत्यंत कसने काम दवरनाशी कामरहित दावन घेवन केलेलं जाल्यार एक मासाची हे अधिक मास दावन घेवन आसता मोक्षद सर्वलोकानां मत्तुल्योऽयं मया कृतः सर्वलोकानां लोकस्तु भुवने जने लोक म्हूण सांगिल्ले रे हांगा मनुष्य जन म्हूण सांगून अर्थ तसले ते सर्व जनांकांनी पुरा एक विशेष दावन घेवन मोक्षदम मोक्षम ददाति मोक्ष दिवत जाली एक मासाची हे अधिक मास दावन घेवन आसता म्हणून अकाम सर्वकामो वा योधिमासं प्रपूजयेत् कर्माणि भस्मसात् कृत्य मामे वेशत्य संशयं म्हणटना अकामः सर्वकामो वा आम्ही कसने कामन दवन घेवन हे मास करचे की पुरोची अथवा सर्व कामन दवन घेवन की दवरनाशी की आमी हे मास एक आचरण करचे पुरोची पूजन करचे पुरोची कर्माणि भस्मसात कृत्वा ते सर्व एक आमगेले एक कर्म इत्यादि परास सर्व भस्म दावन घेवन वत्त शिकोवन घेवन मामे वेशत्य संशयम देवाले अनुग्रहाक पात्र जावचेक कारण दत्ता हे अधिक मास म्हणून सांगून घेवन म्हणटात असल ते एक अधिक मास म्हणून सांगिल्लें जाल्यार अत्यंत श्रेष्ठ दावन आशिल्लें जाल्यार मास हे एक मासांतू आमी दान दिवका म्हणून म्हणटात हे दान दिवचे विशय येतना आमकां अनेक हंतू दान आनी परा म्हणटात आमी कसने एक व्रत करतात की ताजे विशयान दान दिवचे म्हणून सांगून म्हणटात तसल त्या दरीची मुखावेले एक हंतू आमी चिंतन करुया तशीच हे अधिक मासाचे महात्म्य तुम्ही ऐकल्लं आसाची तंतूय विशेष दावन घेवन ते मलमास आशिल्लें जाल्यार सर्व दुःख परमात्मान दूर करून घेवन योग्य दावन आशिल्लें जाल्यार एक स्थान मेळटा तशी देवान अनुग्रह केल्ले तंतूय विशेष दावन घेवन देवालेची एक अनेक रूप म्हूण सांगून म्हणलें तसल ते एक पुरुषोत्तम मास आमकां आमगेर कसनकी एक पुण्य एक संचयान करतना प्रति 33 म्हयनेक एक पटी आमकां मेळटा ते म्हणटना तसल ते एक 33 म्हयनेक एक पटी मेळटा जाल्यार हे एक अधिक मासांतू आमी विशेष दावन घेवन देवाले अनुग्रह चड संपादन करचे प्रयत्न करका नित्य निरंतर संध्यावंदनशे पुरो
अथवा त्या करताना गायत्री जप करताना विशेष जावन कितले आमी एक आराधना करता ती त्यापेक्षा चड जावन आशिल्ले जाल्यार एक जप की अनुष्ठान की आमी ते केलेले तेन्ना अधिक जावन आशिल्ले जाल्यार पुण्य मेलचेक ते कारण दत्ता म्हूण सांगिल्लें म्हणटना ह्या एक अधिक मासाचे महात्म्य 5 दिवसाक आमी आयकल्लें आसाचे ते देवाले गुरुले अनुग्रह सदाकाल सर्वांगील वेर आसो म्हूण सांगून हें एक 2 उत्तर हरिकुल चरणा भितरी अर्पण करतस. श्री कृष्णार्पणमस्तु.